जेजूशी येवन विचारले, स्वर्गा राजेंत सगळे वन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकटे भुरग्याक आपूण हाडून तांकां ताचे मदें उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ले बगर आनी तुमी नवेन धाकटुल्ले भुरगे वरवीं जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राजेंत भितर सरचीच नात. म्हणटोच कोणूय आपणाकूच हे भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार ती स्वर्गा राजेंत सगळे वन व्हड आनी असले एक धाकटुल्याक कोण म्हजे नांवान घेत जाल्यार ती म्हाकाच घेतात. पळयात, हे धाकटुल्या एकल्यांची लेगून तुमी बेपरवा करूं न्हय, कारण हांव तुमकां सांगता तांचे दूत स्वर्गार आसते. म्हजे बापाचे मुखामोळ थांबोसतना पळून आसात. तुमकां कितें दिसता, कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडली जाल्यार नियानोय दोंगराचेर सोडून हिंडांतली पेल्यान सोरले, तिका तो सोडूंक वेचू ना. आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोय नियानोय शेळी परोस हिचे विशीवी तो ओडूंक खुशाल जाता. तेच परी हे धाकटुले भितरलो एकलो इबादलो स्वर्गार आसते तुमचे बापाक नाका.